मूल स्वभाव आमगेलो सत्य. सान एक उदाहरण जर घेतलेली चरणू येताना सत्याचे रूप तांकां कसलें कपट प्रगोतूड ना जाल्यार वातावरणान तो चेंज जाता मनीस. म्हळ्यार जन्मत आमगेलो स्वभाव कसो की म्हळ्यार पवित्र शुद्ध आनी सत्य. देवाल अनेक नांव कसो की म्हळ्यार सत्य. सत्य आनी देव वेगवेगळे न्हय म्हूण म्हणटा की हें सत्य परम धर्म. आनी सत्यच ताका विधेय जाता. धर्माक विधेय जाता अधर्माक न्हय. जाल्यार टायम लागता ताका. सो जन्मता मनुष्य शुद्ध आसता जाल्यार हीन लोकांले सहवास पण ताका म्हणटा की तुमी सहवास करतना जागृत उरा म्हूण आमगेलो पयलें कितली काळजी घेता आसली पळय चेडूं मांक भायर वचत दिनाशिल्ले. कित्याक म्हळ्यार भ्रश्ट जाता ते संस्कार पुरा. आनी मनीस संस्कारान केन्ना भ्रश्ट जालो विचार आचरण केन्ना भ्रश्ट जालो तागेल्या जिवनाची बाद जाता. ताजी आमगेलें ड्यू टू बिहेवियर म्हळ्यार नडवळके म्हणटा न्ही वातावरण खंय जालें की म्हळ्यार आमी पुरा पॉल्युटेड जाले अपवित्र जाले. हांगा दोश कसो की म्हळ्यार वातावरणाचे. आनी जास्त जावन पळय तुमी आतां आमकां थंय घर हाडचें आसूं घर बांदचें आसूं आनी कसो आसूं तें वातावरण पळोवन आमी करचें. आमी कसो म्हणटा की आयचे दीस परिस्थिती कशी म्हणटा ते आमी आयज कालमान आज कालमान कसो पॉल्युटेड आसा न्ही म्हण आमी कसो करता आमगेलें एक ध्येय उरता आमगेलें एक निती उरता ताका तो कसो घालो आमकां तें लागना. आमी आमगेलें कसो पळोवता आमगेले फिलॉसॉफीन तो तें बसता. म्हण हांव पयलीं म्हणलें आमगेलें पुरा कसो जालें काय पुरा अती जाल्या आनी तांणी ताका एक लिमिटेशन घालता ताका मिती म्हणटा ती तांणी घालून घेवका म्हूण ताका कृष्णान भगवतगीतान बेश्ट सांगिल्लें आसा अती म्हूण तुमी काडा म्हळ्यार अती निद्रा न्हीद काडनाका म्हण सांगना तो. अति आहार अति तीख खावं नाका म्हणटा. अति चेपे उपयोग ना अति मेट उपयोग ना अति काम करून उपयोग ना अति पयस करून उपयोग ना. पयस करता बट ताजे मागशें लागचें न्ही. आज खंय जाता म्हळ्यार मनुष्य एक सक्सेस जाले नंतर अनेक प्रोजेक्टां म्हाका लागता. फायनली ताणें विचार केलो कसल्याक म्हण तागेलें आन्सर ना. तूं कसल्याक करता ताका विचार का. आतां जालें घर आसत तें बरें जालें मागीर कसो जाता एक प्लॉट घेवं अनेक जाग घेवं हें जाल आमी क्रिएट करून घेतलेलें आसा. ट्रॅप जावचपणें आमीची आनी मागीर आमी भायर येवच्याक वता ताजे आमी कितले क्लेश येता पळया. हांव म्हणलें नंतर कसो जाता की आनी झगड करता की कसो की तें करता की कोण वांटो पळय हांव मातशें पळयता बसला वाट राखता आसा प्रॉपर्टी मेळटा म्हणून हें पळय आमी करून घेतिल्लें न्ही म्हणून पळय कांय नाशिल्लो आराम आसा. सुदामाल एग्जाम्पल कसो नाशिल्लो ताका इतलो पुरो प्रॉब्लम आसून आराम आशिल्लो तो कृष्णा विसरना. आनी आतां आमी कसो करता काय म्हळ्यार इतलो पुरो आसून कृष्णा विसरता. तागेलें कसलें ना अशें ताणें एक्चुअली संवसार वचून बुडको आशिल्लो ताणें संवसार दुख्खान तो तागेलें तें जालें ना. जाल्यार आमकां खंय जालें म्हळ्यार हें पोसेशन म्हणटा पळय पुरा तें अहंकाराक एक कारण जालें. तुमी पळयलें आसतलें एक मनीस शान आसतना दुर्बळपणान कशें आशिल्लो आतां आयले नंतर तागेलें स्टायल गेल पळोवका तुमी. हांव पळयलें मसलो एग्जाम्पल पळयलें तो खंयचे एक मनुष्य कामगार जावन आयिल्लो खंय एक देवाल जायन पयस मेळ्ळे कार घेतले तो म्हणटा हे आमगेले वर्कर म्हूण हो वर्कर जाल्यार विसरता. केन्ना आमी आमगेलें पोजिशन विसरचे ना आनी आमी सकयल लेवला येवका आनी कृष्णान ते सकयल लेवला येयला तो कोणाला जाल्यार तो फ्रिली मिक्स जाला पळय होडस्ती खंय दाखयलें ना. खंय तर दाखयलें पळय ते मोडस्तीके विदुरागड गेलो सुदामाक हें केलें आनी कसो केलें. तर त्या प्रमाणे हें तूं अध्यात्मांत हें परत शिकता आमी तुका म्हळ्यार अहंकार सर्व प्रकारान त्याग करता म्हणटा बाय एवरी मिन्स अहंकार म्हणजे तुमगेल्या प्रवेशानाचे तुमी पळया. पूण तांकां एक संपत्तीन एक विचित्र एक आमगेलें की रिक्षा हें मेगेलें हें कशें लागचें आमी कल्याण भोगचें मागीर मेगेलें आमगेलें परत जास्त जालें तें पुरा. तुमी एक पळय दुर्बळ आसतना कोण येता आशिल्लो कोण ना. आतां पयस जाले नंतर पडला म्हणटा आमगेलो तो आमगेलो भाव आमगेलो बापयल हें तो आनी पळय रिलेशन परत लायता खंय खंय नाशिल्लें एक स्टेटस पावता मनशाक
एक पोजिशन येता खंयचे खंयचे रिलेशन परत लागचे मागीर पण खंयचे लागनाशिल्लें म्हूण ताणें कशें एक पिताने थांब आयकलो वनवासा भायर सरले ते आतां रामचंद्र मागशे लक्ष्मण आदिशेष उरकाची ताका बॉडीगार्ड सीताक काम नाशिल्लें ती भायर सरली परत दवरून गेले हांगा अकस्मात ते दोणेर वचका लायली ताणें खाड पळयलें तें सीता वयर ताका लक्ष्मी गेलें सीता लायार वयर आनी रामान म्हणलें अहंकार हांगच्यान घेवन आयला कितें म्हूण पळय कितले पळय तात्पर्य सांगतो हें पळय आभरण अहंकार प्रत्येक तें आनी हें तो घाण घेवन अहंकार परत सोडिल्लें म्हण तांकां थंय घेवन आयला की म्हण तें काण दी म्हण मागीर तें काण ते दोणीचें कोण आसलो देव कोण तो केवळ ताका दिलें तो म्हळ्यार हें म्हाका कशें हांगेर कितें मुखार आसा केवट कसं म्हणते रामा हें म्हाका कशें म्हाका तूं जाय हें म्हाका कशें लागा म्हाका आनी कशें शिरकत म्हण आतां ते सीता माता थंय तें घेवन आयले आनी राम म्हणटा तो अहंकार थंयच्यान सोडून आयले म्हूण केलें आनी वनवास वचना अहंकार म्हळ्यार म्हाका कितलें सांगता येता देवस्थानां वताना आमी कशें वचका पळया आमकां काल ते पळय तेंच म्हणलें स्वामी आयलो म्हूण गेलो पर आशिल्लो पळय भांगर भायर आयले कशें वचचें दाखोवच्या वचकी तुमी देवा पळोवच्या वचकी भक्ती करच्या वचकी म्हण हें अहंकार परत साधन आसा पळय थोड्या लोकांक परत वर्स फिक्स आसता 20 ग्राम भांगर घेवचें इतलें परत डिपॉझिट करचें परत फिक्स आसा आनी ताका पयलीं तुमी विचार हें कसलें करता म्हूण विचारलां की ताका ल्हानशें आसता पळय विचार तुमी कोणा लेगीत कोण कोण संग्रह बुद्धी जावं का मनशाक म्हणून मातशें सांगिल्लें आसा हें इवन टुडे रिलेवंट आदी आदी मनूक मसलूक एटॅक करताची जातीवादी हें तें म्हूण मनू आमगेले खंयचे म्हणटा ऑर्थोडॉक्स धर्म पळा गेलो ब्राह्मण हें पळा ब्राह्मण जातीर म्हणनाशिल्लें ताणें ते कर्मा वयर म्हणनाशिल्लें ताणें असो ताणें पळय तें म्हाका दिसता व्हेरी प्रॅक्टिकल अप्रोच घेतला ताणें तुमी 1 रुपया कमायला कसं करा कारण तुमी वापरा कारण तुमगेलें कोण आसा पळय संबंद तांकां कारण समाज जाता आनी कारण तुमी हाका दवरा आपतकाला मुखार हें जर केल्यार खंय प्रॉब्लम येना जाल्यार तें करनाचें तुजें खंयची संपत्ती आमी एक रक्षण हें म्हणटा तेंच मागीर क्लेशाक कारण जाता तेंच झगड्याक कारण जाता जेन्ना पुरा लोक फिजिकली स्ट्रॉंग आसाचे आनी कसं पण सगळे लोक दोनी हातांनी वीक आसा फिजिकली एंड मेंटली आनी म्हाका दिसता फिजिकली परत सादारण स्ट्रॉंग आसात स्ट्रॉंग म्हणल्यार खूब शिकायच्या तर न्ही बट तांकां खाव देवन भोंवच्याक जाता सांगले बट मेंटली कितलो स्ट्रॉंग आसात ना पळय की न्ही म्हळ्यार ताका मानसीक दौर्बल्य म्हणटा आमी म्हणटाची मनान तुमी वीक आसाची आनी देहान जर स्ट्रॉंग आसला न्ही आमकां दोनी जाय देह कसो स्ट्रॉंग उरपाचें म्हळ्यार साधन करचें जावता मन कसं स्ट्रॉंग उरपाचें म्हळ्यार रियालिटी फेस करता रियालिटी फेस करता मनान बॉडी न्ही आनी रियालिटी कशें म्हळ्यार आमगेलें कर्म प्रारब्ध म्हणटा आमी तें फल दिता सूख आसो दूख आसो तें फेस करता आमकां कॅपेसिटी उरता सो आदी सर्वान तुमी फर्स्ट अटॅक कसं करपाचें म्हळ्यार विकनेस ऑफ द मायंड म्हळ्यार मानसीक दौर्बल्य आसा पळय ताजे खातीर तुमी केन्ना अपसेट जावचे ना केन्ना तुमकां दुख्ख येवचें ना गळा उदय पयलीं हांव म्हणलें आसा आराम उरता तुमी कशें नासता तें आसा कशें नासता तशें मस्त एग्जाम्पल आसा ती व्हडले व्हडले हावस मॅन आयकताचे तो कर्तव्य सण वचना खंयचे राजल एग्जाम्पल सांगलें युद्धा भायर सरला तो ताका न्यूज येता जाल्यार तो पुराय हें कोण घेवन वता आनी कोण आमगेले रिसंट इंडिपेंडन्स पिरियड जाली ताका कोण गेलें ताका कोण वता ना ते सांगतात की तुगेले गेल्या म्हणून कोणची बायल की पूत कोण कितें तांचे केस पुरो कंप्लीट केलें सो असं उदाहरण आसा आमगे लागीं म्हळ्यार ताका कशें म्हळ्यार मानसीक दौर्बल्य तुमी ओवरकम करता तें कारण कशें की म्हळ्यार तुमी सत्या वाटेर वचकाले स्ट्रॉंग उरता वीक माइंड आसता यू कॅनॉट गो दुर्बल मन देवाला विचार की तुमगे लागीं ना तुमी कशें करता म्हळ्यार मन स्ट्रॉंग करता तें मन स्ट्रॉंग आसता म्हूण देव पळयता ताका अनेक प्रकार कश्ट दिता
अनेक लोकांना तुमकां सांगचे हांव सगळे दीस कसं करता कळ्ळें हाका कांय ना हेंच करता बसला तुमी त्या परत तुमी अटॅक फेस करता डबल बच्चा आसल्यार तुमी स्ट्रॉंग जावका सत्य वाटेर वचकाले तुमी अन्वेषण करता आसल्यार स्ट्रॉंग जावका कारण कितें म्हळ्यार दोज हू आर स्ट्रॉंग बाय विल दे ओनली कॅन गो टू द गॉड कोण देवाले वता मेंटली कोण स्ट्रॉंग आसता पळय तो मात्र वता आनी मेंटली वीक आसल्यार तुमी पावनात ताका लागून मनान स्ट्रॉंग जावका देहान न्हय मनान तें स्ट्रॉंग जाता तुमचें बरें कशें जायना आज की ना की सुदामाल एग्जाम्पल घेता मनान स्ट्रॉंग आशिल्लो तो शेक जाला की पळय ना तुकाराम शेक जाला पळय शेक जालो ना तो म्हणटाक तें मेळ्ळें ताका कृष्ण मेळ्ळो सुदाराम तुकारामाक कृष्ण मेळ्ळो कित्याक म्हणून तो मेंटली स्ट्रॉंग आशिल्लो ताणें कशें पयलो संत लोक पळया ज्ञानेश्वर महाराज जपून आसा आमकां मेळ्ळा की आमकां मेळना न्ही आतां गुरू मेळ्ळा पट्ट वय देव मेळ्ळा की आमकां ना पण आतां गुरू मेळ्ळा गुरुदेव मेळ्ळा तो वय कशें करून घेतलें तुमी कशें साध्य करून घेतलें कांय ना न्ही आमकां कांय करून घेतलें सो तें तुमी मेंटली एंड फिजिकली स्ट्रॉंग जावका आनी ताका म्हणटा की तुमगेल्यान तुजलें देव पळोवका खंय भायर सरको म्हूण ना आनी तो तुमगेर आशिल्लो देव आसपाचें तुमी स्ट्रॉंग जाता की ना म्हगेलो देवल आसा म्हगेलो देव आसा म्हळ्यार जाता की ना म्हगेलो तो गुरू आसा गुरू शक्ती काम करता म्हगेलो मातशें आसता स्ट्रॉंग जाता की ना जाल्यार समटायम्स वीक जाता की ना पेमेंट जाता वय वटी जाता देव आसता म्हळ्यार वय जाता हें आसा म्हळ्यार जाता वीक जाता म्हळ्यार जाता न्ही म्हळ्यार आमकां कशें येवकार म्हळ्यार पळय हे पॉझिटीव वर्क काम केलें नाना म्हण येवन येचे वीक आसा ना स्ट्रॉंग देव आसा वय जाता की ना जाता फेस करतात की ना जाता हें पळोवन तुमकां येस म्हूण येवका हांगा अध्यात्मान नेगेटीव म्हूण ना आसके पळय ह्या लायनान नेगेटीव म्हूण ना न्ही आनी अध्यात्मान खंयचे म्हळ्यार परत सोडचें आसा न्ही धरचें खंयचें ना भांगर सोडका तें सोडका रिलेटीव सोडका पदान भोजन सोडका तें सोडका आनी खंयचें परत म्हणून परत सोडका देव धरकाले तुमी परत सोडका पडटा एक हातान देव आनी एक हातान पयशे हें परत जायना म्हणून हें जाल्यार तें सोडका तें जाल्यार हें सोडका हें दीस टू थिंग्स कॅनॉट गो टुगेदर सो तें ऑप्शन देवान तुमकां दिलां देवान खंय सांगिल्लें ना सोड म्हूण ताणें सांगलें हें गेलें कशें तें गेलें कशें मागीर निर्णय कोण घेवका तें तुमी निर्णय घेवका हें धरची तें धरची आतां आमकां कितें जालें एक हातान हें धरताची एक हातान तें धरताची तें बल पावना देवा घट्ट धरका दोनूय हातान धरका देवा म्हूण ताजें कितें म्हणटा तुमी स्ट्रॉंग जावका म्हणचें कारण तें घट्ट ताका धरा हें तूं परत सोडून सोडा आनी देवा धरले नंतर तुमी सेफ आसा तें गॅरंटी पयसो आनी प्रॉपर्टी जाय तुमी सेफ ना ती पयसो आयले नंतर फुडें जाता कितलें टेन्शन सुरू जाता पळय की तो म्हगेलो मातशें लागला हांव किंवा मातशें पळयता आसतो म्हगेलें कशें जातालें देवा धरलो भंय आसची पळय प्रॉपर्टी जाल्यार भंय आसची ना भंय आसता टेन्शन आसची ना देवाला कोणा टेन्शन आसता देवा धरल्यार कोणा भंय आसची ना सो ताजे खातीर आमी कशें करता म्हळ्यार खंयचे पावरफूल आसता तेंची धरता आज आमी पुरा एक प्रकार गुंगी म्हणटाले भ्रमेंत आसा की ना आसा न्ही हांव पळयलें वचान तो कशें करता काय म्हण ताका गोतना सिधा वता सिधा येता कशें करता म्हण ताका गोतना खंय कितें कशें करून घेवन आनी भ्रम निरसन जाले शिवाय तुमी साधन करूंक शकना हांव पळयलें आमगेले गुरुजीन सुद्दां म्हणटा आशिल्लें हांवें एक ऑब्जर्वेशन केलें आतांच पळय तुमी मस्त लोक भ्रमेंत आसता तेंका कशें करता म्हणून तुमकां गोतना पूण ताका प्रेजन्स ऑफ मायंड म्हणटालें इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी तो प्रेजन्स ऑफ मायंड तुमकां आनी काय ना तशें हांव म्हणटा न्ही 5 मिनटांनी जावचें काम तुमकां 1 घंटो गेलो 3 घंटे गेले ते मायंड तितलें ट्यून जालें ना आमकां तुमी आनी तितलें अलर्टनेस ऑफ मायंड म्हणटा पळय हांकां कशें उरकाय म्हळ्यार देवालांत परत शीघ्र टायम आसता पळय देवालांत टायम ना परत पट जावका
तांकां ते तुमकां तांतल्यान भायर येयनात तुमी. कारण कसं म्हळ्यार ती भ्रांती अंत आमी भ्रमिष्ट स्टेज म्हणटा आमी. पयलो लोक भ्रमेंत आसाची एक ना एक प्रकार गुंगे येवन तुटतो. कारण ताका एक मने प्रॉब्लम हाका एक मने प्रॉब्लम ना म्हणटा विचारलेले बट आसा मनांत दिसता. नाल्यार भ्रमे उरचे साध्य ना. मनुष्य खंयचे मनुष्य भ्रमे आसता ताजे अर्थ खंयची म्हळ्यारी हो खंयचे बद्दल विचार करता आसा प्रापंचीक लौकीक बद्दल विचार करता म्हणून ताका ती भ्रमे आसता. आता परमात्मा चिंतन केलं भ्रमे आसता की ना न्ही. लोक म्हणतात ते सगळीच म्हण बट ते भ्रमा न्हय ती. त्या भ्रमांतल्यान तुम्ही भायर येवका म्हणून म्हणटाची हे संवसार आमकां ओवरडोज जाला. कळ्ळें जालें. संवसार ओवरडोज जाला म्हणून म्हणटा इंजेक्शन ताणें ओवरडोज दिलें म्हणटा पटकने पडलो अनेस्टेज जास्त जालें रिकवर जालें ना. म्हण संवसार ओवरडोज जालो परिणाम हो हे भ्रमेंत पडल्या आनी कसं लायक म्हळ्यार हे संवसार पळय मात्यान गेला. एक्चुअली संवसार भायर उरका आशिल्लो तो. कारण मनांत पळय हें पळय समस्या हे प्रॉब्लम्स पळय आमकां क्रिएट जाता. ताका एकूच उपाय कसो की म्हळ्यार केन्ना ज्ञान वाडटा पळय ते तुमकां तें भ्रमास पळय कमी जाता. आतां पुरा गेलें ना जाल्यार थोडे गेले दिसलें तुमकां भ्रम गेले म्हूण तें आसा आसा पुरा गेलें ना. आस म्हळ्यार असं म्हणच्यान गेले म्हळ्यार गेले म्हणच्यान समर इन बिटवीन आसा. सो जालें तितले बेगी वचका ताका म्हूण ताका म्हणटा गुरूल काम कसो की म्हळ्यार तो भ्रम्यांतल्यान भायर काडचें ताका. हें पळय हें रियल न्हय हाजो म्हाका शिकवण नाका म्हूण हेंच करता आयलो तो आनी हें आज चेंज करनाका म्हूण. काल केल्लें आज करता आसा आज केल्लें फाल्यां करता. सो आज आमी हें पळय केलें संवसारांत पळय काल केल्लें थंय मागच्या जल्माक केलें ताजे पयलीं केलें केलें ना कसं देवान केलें नाशें म्हूण आयलें जल्माक. कसं केलें ना आमी देवालें म्हूण देवान आनीक चान्स दिला. देव म्हणटा तुमकां आनीक चान्स दिला हांवें कळ्ळें आत्तां पुणी तुमी या म्हूण. नाल्यार मनीस कसं करता म्हळ्यार केन्ना प्रॉब्लम आसता संकट आसता हेल्थ प्रॉब्लम आसता तेन्ना वता मागीर आनी समजले नंतर आनी तांचो उरतो. असं एक सिच्युएशन भ्रम्यांतल्यान तुमी भायर येवका. सो आजी सबंद इंद्रिय आमगेले स्थूल देहांत आसाची. पुरा इंद्रिय म्हणटा आमी कर्मेंद्रिय ज्ञानेंद्रिय पुरा हे देहांत आसाची. जाल्यार मन आनी बुद्धी देहांत ना खंय. मन आनी बुद्धी अंत ना म्हळ्यार फिजिकली असं दृश्टांत घेवच न्ही. सूक्ष्म शरीर म्हण एक आसा भितर आमगेलें शरिरांत सूक्ष्म शरीर म्हण आसा. हे अंतरांत मन ते सूक्ष्म शरिरांत आसा. पयर म्हणल्यार बरें हें परत इंटरनल कोणाक आमकां आनी तें अनुभव येना. फुडें घेतलें हांव पयर सांगिल्लें पळय तुमकां 3 पार्ट जाता. एक पार्ट फायन ते पार्टिकल्स वता ब्रेन. सेकंड आमगेलें हाका वता बॉडीक नर्व्स म्हळ्यार हें तें पळय आनी थर्ड पळय भायर वता. तेच प्रमाणे पुरा शरिरांत आसा अद्दी भांग आसा तें हाडटा. जाल्यार हें मन आनी अंत ना. मन खंय सोदता मनाक सोदतात पळय ना. जीब म्हण दाखयता तुमी जीब खंय आसा म्हण मन दाखयता की कोणें तरी मन दाखयना बुद्धी दाखय म्हण ना कळ्ळें. अशें म्हणटा बुद्धी इतलें म्हणटात पळोवचें येना. जीब म्हण पळय जीब म्हण दाखय दांत म्हण दाखोवचें येता आनी कसं म्हण दाखोवचें येता. म्हणल्यार इंद्रिय म्हणटा न्ही हे देहांत आसा पळय मन आनी अंत आसा पळय तें सूक्ष्म शरिरांत आसा. तें आत्मांत तें आसा तें आत्मांत ताका पळोवपा पडटा. सादी मनशान कसलें एक प्रपंचान जाल्यार थंय बोट दाखोवता तागेलें निमित्त जालें ताण केलें ताका दुर्वच म्हणटाले आमी कंडेम करचें. वास्तवीक दुसऱ्यांक दुर्वच म्हळ्यार आमकां धरून घेतल्या बरें म्हण हांव पळयलें. आतां आमगेलें तें कळून जाता केन्ना केन्ना चान्स म्हणटा पळय हागेन तांगेलें सांगून सोडता तो. हाजेर कळटा हागेलें आनीक मातशें गेलें ना म्हूण. सुमार लोक अभ्यास आसता कशीं तरी करून घेवन तो हें अशें करून घेवन ताका एक्सपोज करता पळयता तो. आनी काल पयर हांव सांगता आसलो लोकांक कसं म्हणटा तुमी केन्ना तागेले बद्दल केन्ना सांगता सूर केलो तागेले बद्दल सामकें आस म्हण तुमकां. आतां तुका तागेले बगीत दिसता हाका तागेले बगीत दिसता ताका तागेले बगीत दिसता म्हणून तुमगे तयारी केन्ना जाता की म्हळ्यार कोणा बगीत तुमी सांगचें ना. एकच सांगता केन्ना म्हळ्यार ते कार्याक बेगीन हाडटा आसल्यार अपप्रचार करता आसल्यार ते सिस्टमान तो तुमी तुमगे पर्सनल कसन आसा पळय तें हांगा हाडचें ना.
कितें आसा पर्सनल खंय तरी एक आमी जेलसी म्हणटाले असूया ते एकदम मुखांतर प्रकट जाता ते. सो दुसऱ्यांक धरूच म्हळ्यार तुमगेलो एक दोश तो तुमी तुमकां दोरी काडून कोण घेतात. सो तुमगेलो एक दुर्बल येता, तुमगेलो एक दोश आसा पळय हे रुपान प्रकट करनाकात. परत घेवन येऊ नाकात तुमी ताका अशें हागेर अशें म्हण ते कशेंच तरी करून कितें जाता म्हळ्यार. आनी एक लक्षांत दवरा, तुमी वयर येवचे आसल्यार तुमगेलो योग्यते वयर येता आसल्यार तागेलो विकनेस जाता न्ही. तागेलो सांगून म्हण तूं वयर येना. आतां तागेलो सांगता एक कारण आसा न्ही की ताका हें कर म्हणून तें जायना. आमगेले एक क्रायटेरिया आसा न्ही पळोवपाक कोण कसलें म्हणून. आतां तुगेल्या 1000 लोकांक तुगेलें म्हणटा की आमगेले पळोवचे दृश्टिकोन वेगळे आसता. सो बाह्य दृश्टीन आमी पळयना ती ताका आंतरीक दृश्टीन आमकां तें पळोवचें आसता. सो आतां आमी म्हणलें आसा की खंयचे प्रकार भावना आसा त्या प्रमाणे पर आमी काम करताची आनी जन्मत आमी उत्तम स्वभाव घेवन येताची. आनी ताका पयलीं गुरू आमगेले गुरुपौर्णिमे दिवस म्हणलें आसा आमी ऋणांत जल्मा आयल्याची, ऋणांत जीवन काडटा आसाची. आतां कितले लोक ऋणांत आसा पळय म्हणजे कितें परत लोकांले ऋण आसवय न्ही तुमगे लागीं. आवसो बापसले आसा, गुरुजीले आसा, देवाले आसा, समाज आसा, प्राणी आसा. सद्या आमी ते ऋण आमकां आनीक पेड करचें न्ही. आवसो बापसलो आसूं तें आसूं आवसो बापसलो करचें येता की तुमकां ना. एक उदाहरण घे तुमी. आवसून एक 9 म्हयने दवरून घेतलेलो आसा तुमकां. 9 म्हयने वॉट एवर 8.5 म्हणा 9.5 म्हणा 9 कितें म्हण दवरून घेतलेलो आसा पळय न्ही. खंयचे प्रकारचें पेन बॅर केलें गुतस न्ही तुमकां गुतस की ताचो जाणत आमकां खंयचे प्रकार काय केला म्हूण. तेंच तुमी आतां पळया. चेडूं भायर आयलें, बापा एक 10 मिनट धरून घेतलो मागीर घे गो म्हण 10 मिनट धरून घेतलो ताजे नंतर कोण सांबाळटा. आवसून पळोवपा पळयता कोण केर घेता आवसूच घेता तसं नाही असं. बट हे आवस बापसूल ऋण आसा पळय ते ऋणार आमी जीवन काडटा आसात. कुरूल ऋणार आमी दिवस काडटा आसात. देवाल ऋणार आमी दिवस काडटा आसात. समाज ऋणार आमी कितले लोकांक आमी खेप केलें पूण हांव केन्ना तें म्हणजे आज हांव एक तयार जावकाल्यान तूं कितके लोकांक म्हाका हेल्प केलें. म्हगेले एफर्ट्स सारने क्वॉलिटी आसा पळय. समाजान एक पूरक वातावरण दिलें न्ही म्हाका. समाजान साधन करता एक प्लॅटफॉर्म म्हाका मेळ्ळें. पण तुमी हें लक्षांत दवरता आदी तुमी कसन तरी जाल्ले आसल्यार तर समाजान ताका कॉन्ट्रिब्यूट केलें तुमकां. आनी समाज तुमी सपरेबल न्हय, इनसपरेबल. देव आनी तुमी सपरेबल न्हय, गुरू आनी तुमी सपरेबल न्हय, पूण एकच तुमी. तद निमित्त आमी जीवन काडटा आसात. सो आदी तुमी हें रियलायज करून घेवका आनी एक वीक मायंड जावन रडता बसचें न्हय. भावन पवित्र करून घेवका, सशक्त जावका आनी हाजी तुमी हें दुख्ख व्यथाक कारण कशें की म्हळ्यार डिप्रेस जावचें कारण करची म्हळ्यार हेंची मानसीक दब्बल म्हणटा न्ही की एक आमी कितें म्हणटा आमी अशें मनाचें कमीपण म्हणटा पळय. मनाचें कमीपण दब्बल वेगळें कमीपण वेगळें. कमीपण म्हळ्यार नॅरो मायंडेडनेस जाता. ब्रॉड मायंडेड ना तुमी. तशें तुमकां बरो प्रॉब्लेम. आतां उदाहरण जर घेतल्यार म्हाका कसलें हें दिसना कारण की म्हळ्यार हांव तो ब्रॉड हेजेर पळयता. नॅरो मायंडेड खंय करता पळय हो येयलो थंय येयलो अशें विचार येता ताका. तसले विचार येवनी. सो जे तुमी केन्ना कसं कर्म आसा तुमी धुवन घेवका. सांग का भूक कोणा दिलें तुमकां. कोण जेवका तुमी जेवका. तुमगेलें दुख्ख तुमगेलें बेचार आसा पळय कोण काण घेवका तुमीच भोवका तुमीच काण घेवका. आतां गुरू मार्ग दाखयता तुमकां. तागेलें शक्य आसा बट काणना. कसं लायक म्हळ्यार फाल्यां तेंच करता तो. आज काण घेवन वता फाल्यां तेंच करता. हांव सुमार पळयलें न्ही. म्हणून तुमी कितें करता गुरू तें फेस करता तें सामर्थ हाडून दिता. कशें फेस करता तें तो उपाय कसलो मग रेडीमेड दिना तो. आतां रेडीमेड कन्सेप्ट गुरू निजा गुरू कितें करता रेडीमेड दिना तो. तो भोगच्या लायता ताका भोगेल सर तुमगेलें तें वतना. सो प्रत्येक मनशान आज कसं करता की म्हळ्यार तें संकट आयलें तेन्ना तें दुख्खान तुका डिप्रेस जावं न्हय आमी आमगेलें कर्म तें भोगून वचका तें स्लेट क्लियर जावका आनी मागीर उरनात. फ्रेश करनाका केन्ना परत जास्त केलें आनी मुखार करना अशें मातशें केलें परत क्लियर करा
आणि आतां देवान पळय करता गुरुसेवा की परमात्माले आराधन हे सत्संगा बशिल्ले निमित्त कितले वास शॉर्ट जावन वचते तेज्या कितले तुमी इनवॉल्व जाता तितले तुमगेले वता. सो आज एक देहान तूं चैतन्य म्हणटाचे आमी ह्या देवी सर्वभूतेषु ह्या रुपान आसा त्या रुपान आसा ती म्हणटाची शक्ती रुपेण संस्थिता. शक्ती म्हळ्यार चैतन्य, ताका कॉन्शियसनेस म्हणटाची, जीव म्हणटाची, एनर्जी म्हणटाची. आनी मन करून आमगेले दुसरे कडेन निरत जाता म्हळ्यार एंगेज्ड इन सम अदर थिंग निरत जाता. परमात्माल चिंतन केन्ना आसा तुमी ते स्टेज म्हाका दिसता तुमी आनीक पाविल ना आनी मसलो काम पाविल ना. निरंतर तुमगेलो संबंध परमात्माल केन्ना आसा चिंतन करता आसाची तेन्ना एक मूस चाबिलतकी म्हळ्यार किमूस चाबिलतकी तें पेन थंय वचना. हे अनुभव आसा की कोणाक ना पयलीं हांगा वता म्हळ्यार तुमकां आनीक तुमी थंय हें जालें ना की तो त्या स्टेजार खंय जाता की म्हळ्यार कोण तरी सांगचें पडटा तुगेलें हांगा बसलें पळय तें आनीक खंय जालें म्हूण ते पळय तुगेलें तें तशें आसा म्हूण तो म्हणटा तूं ना तो थोडो लोक तशें आनी कसं पुरो करून खावचें हाका तशें न्हय तुगेलें उरलें म्हूण सांगता तूं पुरो पिल ना तूं खाल ना म्हूण तागेलें मन आमचें ना. सो आतां केन्ना एक तुमकां हें जाता पळय काबील आसा खंय तरी तो मायंडार तांकां वचना तेन्ना तेका मायंड घेना तें तुमगेलें मायंडान कसं घेतलें देवाक घेतलें देवान केन्ना मायंडान तुमकां मनान केन्ना देवाक घेतलें हें तुमकां दूख वचना थंय तें सेन्सेशन थंय जायना. तर देवाला चैतन्य म्हणटा हें त्या चैतन्यान करून जाता म्हळ्यार तुमकां हें कसलें फिलींग जायना दुख्ख की पेन की कसलें तें पुरो ताका जायना. आनी हांव पळयलें दांता दूख केन्ना आशिल्लें तेन्ना म्हाका सिवियर दांता दूख वता आशिल्लें म्हाका फिलय जायनाशिल्लें. आतां लोक म्हणटाले दांता दूख म्हाका दांता म्हाका अनुभव ना तो आमी तुमकां कांय नाशें आराम न्हिदता आशिल्लो दांता दूख आसलें तकी आराम न्हिदता आशिल्लो न्हीद म्हगेलें खंय अफेक्ट जालें सांगता तात्पूर म्हण आमी तें विचार करनाची तें दूख म्हणटा म्हणून विचार करनाची. आनी केन्ना तें देवालान तर तुमी तें हाजेर उरताची ही दूख खंय येता तुका थंय येना ती थंय देव बशिल्लो आसा न्ही सो खंय देव बशिल्लो आसा थंय दूख येना खंय देव बसता मनान तर तेन्ना तुमकां खंयचें दूख येना म्हूण तें आमी निरंतर करता म्हणचें कारण तें. सो तसलो अनुभव आमकां पुरो जावका. सो ताच्यान कशें जाता की म्हळ्यार मायंड आसा पळय ते रिस्पॉन्ड करना प्रतिक्रिया आसा पळय नाल्यार मायंड प्रतिक्रिया करता. सो चैतन्याची कशें की म्हळ्यार तुमकां तर प्रतिक्रिया शक्ती आनी हें तुमगेलें मायंड एब्सॉर्ब जाले निमित्त देवान तो एक जाले निमित्त थंय तांकां तें वचना. समज कसं तें एंटरटेन करना तें साधन तुमी ह्या स्टेजाक येवका. सादी देह नाश जाता कसं दिसता पळय तें नाशवंत म्हूण देहाक कसलें वॅल्यू ना म्हूण म्हणटाचे ताका वॅल्यू कसं की म्हळ्यार स्मशाना होन लासचें इतलें ताजें वॅल्यू कसलें स्मशाना होन लासचें. आनी पलो लोकांक अंतीम जागो खंयचे म्हळ्यार स्मशान पलो लोकांक थंय वचचें ताका रिच पुवर जाती पलो लोक एकू वाट खंयचे म्हळ्यार आमी वैकुंठ म्हणटा हारी यावदो म्हणटा न्ही. सो लौकीक लोकांक म्हळ्यार स्मशानाक हारी यावदो म्हूण हें कॉमन पाथ तो खंयचें स्मशान. सो केन्ना देह नाश जाता पण नाश जावचें तें तेन्ना जीव आसता जीव आसा पळय जीव आसवय न्ही तो जीव मरना तो जीव मनांत ऐकी जाता. जीव खंय जाता मनांत तोत्तो आनी मन खंय एक जाता की म्हळ्यार प्राण प्राण म्हणटा पळय तांतूं एक जाता. प्राण जिवात्मांत एक जाता अशें लिंक आसता लिंक जाता. आनी जिवात्म कशें जाता म्हळ्यार मुखार आध्यात्मीक देह घेवन येता तो हें देह वेगळें आध्यात्मीक वेगळें. ताका कारणीक शरीर म्हणटाची सूक्ष्म शरीर म्हणटाची आनी हें फिजिकल. आतां मेल नंतर तुमकां कारणीक शरीर उरता हो गेलो कारणीक देशांत ते परत करता आमकां साथ देन करता कारण तें ना तें कारणीक शरीर मुक्त जायना
तर कारणीक शरीर गेल्यानंतर तो तांचो पुरा सूक्ष्मते कोणाक दिसना, तांत सूक्ष्मते रूप कोणाक दिसना. सो हे आध्यात्मिक देह हें प्राप्त जावंक आमकां तेन्ना जाता म्हणल्यार हें स्थूल गिल पुरा वता, कारणीक पुरा वता. म्हणटा कशें म्हणटा तांणी जिवाक 3 गती आसा. एकच गती ताका आध्यात्मिक जिवी, स्पिरिच्युअल म्हणटा ताका, आध्यात्मिक जिवी, स्पिरिच्युअल जिवी तो. हें कशें चलता म्हळ्यार मनुश्य केन्ना मरता तो सूर्यलोकाक वता. सूर्याला किरणा मुखांतर खंय वता? सूर्यलोकाक. म्हणून आमी परत म्हणटा न्ही, लोक म्हणटा खंयचे लोक रे मारे वयता कोण पळयलें तें म्हण. हांवें पळयलें ना म्हणून म्हणटा, पळयलें जाल्यार कळटा तशें तें, आनी कोण पळयलें ना न्ही तें. आनी वगवेगळी म्हणजे न्ही हें पळय शास्त्रान करून बरोवन दा पळय. सूर्यलोकांतल्यान चंद्रलोका वता प्रयाण कशी म्हळ्यार सूर्य टू चंद्रलोक. तदनंतर विद्युत लोक म्हण एक आसा थंय वता. तदनंतर ब्रह्मलोका वता. हें प्रयाण सूर्य, चंद्र, विद्युत आनी ब्रह्मलोक. मागीर तो वैकुंठ देवांत एक जाता. हें कोणाक? अध्यात्म जिवीक. स्ट्रिक्टली कोण अध्यात्मिक जिवन काडटा पळय तांकां ही गती जाता. कळ्ळें तुमकां? लास्ट थंय वता. हें पयलो प्लॅन कोण कोण बी घालून वैकुंठ की देवलोका म्हळ्यार विष्णुल्याचो वता. सेकंड फलापेक्षण कोण कर्म करता पळय. आतां आमी परत कशें मेळको म्हणून करता न्ही, सकाम कर्म म्हणटा आमी ताका, फल अपेक्षण करचें. फर्स्ट तें निश्काम म्हणचें हाडना तुमी, म्हणून ताणें बरें पुण्य संपादन केलें, देवा खातीर कर्म केलें. आनी सेकंड फल अपेक्षण करचें ताणें. आतां जेन्ना ताणें पुण्य कर्म केल्यार, पुण्य कर्म सत्कार केल्यार ताका स्वर्गलोक वता. सूर्यलोकांनी न्ही, तो खंय वता? स्वर्गा वता. स्वर्गलोका वता. आनी कितलें तागेलें पुण्य आसा पळय सगळें तितले पर्यंत स्वर्गांत उरता. मागीर आनी सकयल पडटा. आनी पापिश्ट फुलान नरका वता. हें स्वर्गलोका कोण येता म्हळ्यार स्वर्गलोक कितले दिवस आसता म्हळ्यार कितलें पुण्य केलें तितले दिवस स्वर्गलोक. आनी पुण्य फल केन्ना जालें पळय तें सकयल आनी वापस सांगता. सो आमकां तें नाका. आनी तें सेकंड नाका. थर्ड दुश्ट. तेंची कॅटेगरी जास्त आसा. दुश्ट दुर्जनाची काही शिव लोकसेवा म्हणटा न्ही, दुश्ट दुर्जन लोक जास्त आसाची. तांणी मेन नंतर भूत प्रेत जातात. तांणी जाताची भूत प्रेत जाताची. नंतर तांणी मृग हे प्राणी दिसता पळय नंतर खंय प्राणी जाल्या नंतर तांणी इंद्रलोका वताची. हें पुरा खाली थेरोटिकल न्ही, वगैरे सांगिल्लें न्ही, हें एक्चुअल फॅक्ट. सो दुश्ट लोक पेत पिशाची, मागीर प्राणी, मागीर खंय वताची? इंद्रलोक वताची. इंद्रलोका वचून आनी वापस हांगा येता. थंय मृग जाल्ले आसा न्ही, तांकां आनीक चान्स मेळटा देवान दिता. 1 मोर चान्स म्हणटा न्ही, आनीक चान्स दिला की तुमी एटलिस्ट आतां तुमी वयर वचा. आतां फेल जाता जाल्यार कसं करता येता? डुबकी मारता उरता. 3 अटेम्प्ट 4 अटेम्प्ट तशें आमगेलें खंय जालें म्हळ्यार फेल जाता आसता आमी पास जायना. ते आमी प्रयत्न फेल जाता एक कारण म्हळ्यार आमी प्रयत्न करनाचे. ते प्रयत्न करता आमी प्रयत्न करून गेले फर्स्ट क्लास की करून कितें फर्स्ट कॅटेगरी आसा पळय अध्यात्म लोक ताका आमी प्रयत्न करता. सो मनुष्य जाल्या नंतर आमकां अनेक अवकाश दिला देवान मुक्त प्राप्त करून घ्या. आतां पूण तुमी म्हणत आमकां आमगेलें सिच्युएशन घेयात तुमी सिरियसली घेवका. देवान आमकां अनेक जल्म दिला आतां कसं की म्हळ्यार आतां पूण तुमी करून घ्या. तें करून घेता ना. हागेलें तागेलें पुरो आयकून घेवन कळ्ळें म्हणून कोणाक ताका म्हणटा पळय हागेले फिलॉसॉफी आमकां कसले उपयोग येना. सगळे दीस वचून बसता थंय वता म्हणटा वय पयलें भोगचें कोणें? भोगता आमीच न्ही. तर परत आमकां अनुभव आसा चड लोकांक, पर लोक अनुभव ना तो. आतां परत म्हणटा सगळे दीस वचून बसता तें करता तुका हें ना की तें ना की म्हण. फायनली तुमी एक लक्षांत दवरता ही जर्नी आसा पळय इंडिविज्युअल जर्नी ती. आतां एक उदाहरण केलां तुमी आतां तुमकां चॅक कळ्ळें 1 मिनीट आसा अशें करा म्हणून तें कळ्ळें. बाल चेडून विचारा येच की म्हण
ना बायल म्हणटाली म्हाका सांज चडलोच न्ही पण तर पळो काम तर चल कसं म्हणटा ल्हान तुगेलें पळय जालें कळ्ळें तुवें वचून यो म्हाका हें बरं करचें नाही करचें असं म्हणून तो म्हणटा भाव भयण कसं म्हणटा की म्हळ्याली पळय तुगेलें आयुश्य तितलें आसा कळ्ळें हांव आम्मा पळोवचें आसा तें पळोवचें आसा कशें करचें म्हाका येवका म्हूण आशिल्लें जाल्यार हें पळय आसलें म्हण कारण मेळटा ताका सो तुमी आतां कसं करता की म्हळ्याली इंडिव्युज्युअल आशिल्लें निमित्त तुमी विचार करचें तुमगेलो उद्धार कोण करून घेवका तुमीच करता आतां तांतूंत आमकां सुमार लोकांक कसं जालें की म्हळ्याली आमकां घरच्या लोकांक एक सपोर्ट आसा परा लोकांक सुमार लोकांक ते एडवांटेज जाता हांव सपोर्ट करता चेडवांक चेडूं हांव सुख हें करनाची तशें पुरा कुटुंबांत आसल्यार कितल्यांनी हें जायना तें कसं संस्कार वेगळे आसा न्ही ते तांगेलो कोणाक चूक म्हणचें जायना तो तितलेंच घेवन आयला आनी घेवन आयला म्हणून ताका फोर्सिबली तूं कर हें कर म्हणचें जायना तागेलें तें कर्म सोडना ताका आतां तुमगेलो बघ मात तुमी विचार करा म्हण हांव केन्ना म्हणटा पळय तुमी सोडका म्हूण ना तुमगेलें तितलें तुमकां करता उरचें कळ्ळें डोंट बी कॅरीड अवे बाय हीज फिलॉसॉफी तुमगेलें एक फिलॉसॉफी करा हांव एक म्हणचें आशिल्लें तुका कसन तरी कम केल्या हांवें तुका मागीर हांव केलें तुका त्रास आसा की आतां एक उदाहरण घे हांव सगळे दिवस वाचन केलें हें केलें तुका त्रास आसले आनी म्हाका चलवलं तुवें गेलें मागीर तुका उपद्रव जाले हाजी आतां हांव देवस्थान वचून बस तुका तो प्रॉब्लम कसो भायल्यान तूं मुखार का न्ही आज पळय संकट आयले तेन्ना कोण कोणाले उपदेश उपयोग येना आमकां येत कोणालो प्रापंचीक लोकांले उपदेश खंय उपयोग जायना आमकां तेन्ना कोण जाय आमकां देवूच जाय आनी तेन्ना आमकां करूच जाय सो तुमी विचार करता देवान मनमोर चान्स दिल्लो आसा आनी सिरियसली परत कसं करता म्हळ्यार हांगेले तांगेले पुरो आयकून घेवन हें मार्केटांत तुमी वचना मार्केटाक गेल्यार तुमी सेंटाचे मिस जाता न्ही तुमी तशें आमी हांगा मार्केटार सगळे पळय आमगेले व्हड व्हड कुटुंब न्ही म्हणून मेळचें कांय ना कळ्ळें गमत गमत म्हळ्यार ते ट्रॅक मिस जाले आमगेले आनी क्रावडान परत मिस जाले तांगेले लोट आमी सरवले सो आतां तुमी त्या क्रावडांत सरवचे ना तुमगेलो वाट तुमी पळोवची हलो ओके इतलेंच रिलेशन का हलो हलो कळ्ळें भितर कोणालें कोणाकाय रिलेशन एक तुमी लक्षांत दवरा सो आदी खंयचे मनशाक साक्षात्कार देव मेळटा आत्मसाक्षात्कार म्हणटा ते रियलायजेशन गॉड रियलायजेशन तांचो सबंद प्रपंचाक बेनिफीट जाता एक मनशाचो तयार जाता आतां उदाहरण आमगेलो गुरुदास कितले लोकांक खंय जालें ताणें म्हाका एक केलें ताणें कितें कितले लोकांक पयला यूज जालें समाजाक यूज जालें कल्याणकारक ताणें साक्षात्कार केन्ना जाता समाजांत कॉन्फ्लिक्ट कमी जाता झगडे हें पळय आसा पळय तें पळय उण जाता क्लेश आनी शांती प्राप्त जाता एनिमल टेंडन्सी म्हणटा पळय पशुत्व तेन्ना आतां तुमगेल्यान तूं पळयलें मातसो उण जाता आसा जाल्यार जालें केन्ना पयलीं आशिल्लें तें एनिमल टेंडन्सी कमी जालें केन्ना जालें पुरा गेलें ना वचना तें कितें म्हळ्यार आनीक एनिमल आसा न्ही तुमी आमी पयलें एनालिसीस केलें मनुष्य म्हळ्यार प्राणी मात्र ना दिसला मनुष्य जाल्यार स्वभाव पुरा प्राणी सो प्राणी टू मनुष्य का मनुष्य टू सुपरमॅन ते पळय आमी सांगलें न्ही ते पळय आसूं तें प्रोसेस आसा आनीक तुमी कितलें मार्क्स आसा पळयात आनीक म्हूण हांव म्हणचें संसान विशयार कळ्ळें आगेल तयार कितलें जालें म्हूण ताका व्हड कसं मशीन घेवन बसका म्हूण पूण प्रत्येक एक्टिविटीली इट रिफ्लेक्ट्स अबाउट युवर डेवलपमेंट सो टायम शॉर्ट आसा तुमी आनी मस्त वेळ काडचे ना हांगा सो अशें प्रत्येक लोकांक अशी बुद्धी आयल्यारी हें जर जाल्यार तेन्ना म्हणटा ते स्वर्ग लोक खंय हांगाचे म्हूण साधू संत लोक खंय थंय स्वर्ग न्ही आनी खंय खंयचे स्वर्गा वचचें स्वर्गा गेल्यार कांय करचें आनी वगी बसून उरचें तें सांगपण पुरा करेत बसून कडलें सो ताका म्हणटा ते साधू संत खंय आसाची आनी चैतन्य खंय आसा तें स्वर्ग आमकां आनी तें सोदून वचका म्हणना तें तशें तुमी करता तुमगेलें घर स्वर्ग जावका वचा थंय स्वर्ग जावका म्हण आनी वेन इट कम्स टू मॉरेलिटी नैतीक म्हणटा न्ही नैतिकता तेन्ना ताका एकलो अधिकार खंय कोण म्हळ्यार आमगे भितर देव आसा पळय तो सो ताजे खातीर तुमी मॉरली शूड बी स्ट्रॉंग नैतिकता तुमी खंय गेले की तुमगेलें तें कॅरेक्टर म्हणटा की तुमगेली इंटिग्रिटी ते कोणी डावट करना
आनी हांव 2-3 कडेन लोकांनी म्हाका म्हणलें आसा तुगेली इंटिग्रिटी आमकां चॅलेंज करचें ना. इवन हाय लेवलाक सांगिल्लें आसा तें तुगेलें कोणाक हें करचें ना म्हणून. सबंद इवन आय एम नॉट देट. सबंद लोक आपल्याला तुगेलें म्हण हांव म्हणचें हें परत गुरुजीन पळयलें आसतलें. कमिटमेंट, सिन्सिरिटी, लॉयल्टी परत म्हणटालें, हॉनेस्टी हें परत पॉझिटीव जाय हांगा, नेगेटीव खंयचे उपयोग येना. आमी भायर एक भितर एक तसो परत टेंडन्सी न्ही. सो देव कसो पळयता म्हळ्यार निश्ठा, कमिटमेंट आनी इंटिग्रिटी देव पळयता. सो आज आमकां मॉरल हें म्हणटालें मॉरलिटी तें हायेस्ट जावंक आमकां. आनी मॉरलिटी जर ना जालें उलोवचें करचें सांगचें हें आसा पळय ताच्यान कसो प्रयोजन ना. सो नैतीक म्हणटा तुमगेलें तुमी वाडोवन घेवका म्हळ्यार मॅन इज बंडल ऑफ क्वॉलिटीज म्हणटा तें. मनशाला परत क्वॉलिटी बंडल तो. आतां दोनी आसा. आतां वेजिटेबल हाडटा थोडे कुशील आसा थोडे तशीच आहे. हे बंडलान कसं लागता बंतान कसं लागता म्हळ्यार पुराय मनी आसा म्हण आमी कसं काण उडयतात. काण उडयता केन्ना तरकारी आनीक नाजाल्यार ताका आनीक हें जाता इन्फॅक्ट म्हणटा न्ही एक काण तशें तुमी नाका कशें काण उडोवका. एनालिसीस करता म्हगेलो दुर्गुण कसं आसा तें काण उडोवचें, हें आसा तें काण उडोवचें. आनी गुरू केन्ना डायरेक्टली इंडायरेक्टली सांगताच तुम हें पळय तुगेलें तें आसा म्हण. बट थोडे लोक हांव पळय सांगून सांगून परत तेंच्यान रिपीट करतात. ते कॅसेट तें रेकॉर्ड जाल्लें आसा न्ही वचना तें कॅसेट तेंच्यात ते कॅसेट जाता. तशें तुमगेल्या मायंडान ते कॅसेटांचो रेकॉर्ड जालें तें कॅसेटान तें पार्ट कट करून उडोवका. तो पार्ट ते कट करून उडोवका. तशें आतां तुमी ते मायंडान थोडे कट करून उडोवका ते खंय रिपीट जाता परत. साजी आमगेली भक्ती वाडका आपल्याला स्मरण निरंतर करता म्हण देवाला मन के देव कसं अपेक्षा करता तागेली भक्ती वाडका निरंतर स्मरण करता म्हण देवान कशें केलें की हांव म्हगेलें आयकना ती हाका एक उपाय म्हळ्यार जालें तितलें हाका कश्ट दिवचें. पुराण देवान करून पळयलें म्हण कसं केलें तर कसं तरी एक रोग दिला कळ्ळें. मरना तो रोग आसा पळय अयो देवा म्हणालो उठताना देवाला उडकास येता आमकां बसताना उठताना देवाला उडका अयो देवा म्हणाले म्हण न्हिदता अयो देवा म्हण न्हीद पडना. कितें व्हड उडकास काडटा पळय तेंची आराम आशिल्लो आसल्यार उठताना अयो म्हण देवा म्हणटा म्हणनाशिल्लो तो. कितें लोकांनी म्हणलें म्हणना हय की न्ही. आतां प्रॉब्लम आसा म्हण देवाला उडकास काडटा अशें म्हण देवान कसं केलें खंय कोणाक वयर काडटा अशें देवाका तर तांकां कश्ट दिता खंय कोणाक बरें करता अशें देवाका कशें म्हळ्यार आमी मस्त म्हळ्यार फटी सांगून आयलें खंय ताका हांगा आयले नंतर तुगेलें करता आमी म्हण देवा तो उडकास आमकां उडकास करता रिमायंड कशें म्हळ्यार तो प्रॉमीस करून आयिल्लो आनी तुमच्या जाग्यार येना आतां. तुमच्या जाग्यार येवचें आसल्यार हांव कसं करता तुका हें निरंतर तुका दिता कश्ट मागीर उडकास काडटा बसता तूं म्हण म्हणटा ती हें कश्ट देवाला एक वर म्हण शाप अशें म्हण घेवचें ना आमी वर म्हण. आनी कितले कश्ट येता पळय तुमचे स्ट्रॉंग जाता. आतां आमी इतलें परत स्ट्रॉंग जावपाक म्हळ्यार सांत दवरून आमी परत फेस केलें आनी नवीन कसन ना सांग तूं नवीन कसन आसा पळय आतां लागना तें म्हळ्यार फातर म्हणटा न्ही कशें फातर घेवन मला तेगे लागना म्हण तें पुराण म्हणलें जालें न्ही. म्हण हांव म्हणचें हें ताच्यान खंय जालें की म्हळ्यार हांव स्ट्रॉंग जालो हांवें म्हणचें न्ही म्हळ्यार म्हाका एक दीस सकाळीं म्हळ्यार उठून जालें नाजाल्यार केन्ना BP येवंक आशिल्लें म्हाका. हें परत प्रॉब्लम पळयलें रे 30 वर्सां येवंक आशिल्लें म्हाका शुगर BPन देवान परत दवरलें न्ही इतलें परत करून इतलें परत करून घेतलें न्ही खंयच्या ते देवान करना परत वेवस्थीत करून घेतलें न्ही आनी आमकां कसून जावं. सो तुमी हें भक्ती वाडोवचें आसल्यार निरंतर स्मरण करता आसल्यार म्हणून कोणतें तेंच मागीर देवा आमकां निरंतर कश्ट दी सुख आयल्यार आमी विसरताची 14 वर्स वनवास म्हणून ताणें संबंद तागेलो उडकास कृष्ण केन्ना चलो आनी केन्ना चलो राज्य मेळ्ळे नंतर येना ताका तो टायम ना राज्य करता टायम ना म्हूण म्हणटा ते प्रॉस्पेरिटीन तो देवाला उडकास येना. पयशे आशिल्ले तेन्ना देवाला उडकास येना. संकट कालांत आमकां उडकास येता आनी ते ऑपॉर्च्युनिटी देवान संकट काल आयले नंतर सूख आयले नंतर विसरनाका देव म्हणटा जाल्यार आमकां तें जायना सुखांत आमी विसरता ती. पूण भक्त लोक कसं म्हणटा की म्हळ्यार तेंच मागता ती आनी आमी सुदामाक घेतिल्लें आसा
सुद्दां म्हण तशें केलें खंय हांव खंय विसरतलो की म्हणून देवा म्हणून तो म्हाका गेलो ना कळ्ळें. म्हाका ताणें कसं तरी दिलें रे हांव हांचो बुडत न्ही आतां हेंच पुरो म्हाका निरंतर हांव कृष्णान सेव करता आसता म्हूण ताका एक बारीक हुशार जाल्यार बायल सोडना न्ही बायल कसं तरी घेवन ये म्हणटा ती संवसार करपाक तीण चेडूं मानपाक तितलो लोकांक तेणी पळोवका न्ही. सो आदी कृष्णाला आयला तो आनी येता आनी कृष्णान म्हणलें म्हगेलें तरी कसं हाडलें तूं म्हाका कपडी कसं हाडल्या तूं आनी हांव मातशें म्हणलें आसा घरान कसं आसा चेडूं म्हाका करना बायलांक करना कितले दिवसान उपास म्हण आमी अशी म्हळ्यार एक हाजेर म्हणटा ती म्हयन्याक कितले एकादशी म्हण तुमकां आसा कितले 2 सुदामा घरांत 27 दिवस एकादशी 27 दिवस एकादशी आमी एक दिवस केले नंतर द्वादश केन्नाच की पळयता खावचें हांगा द्वादश ना एकादशीची नेक्स्ट डे एकादशी सांगता पूण मातशें म्हण पळय ती पाप खंयच्यान परत घेवन येता आनी तुमकां आसा मनशान स्वभाव दिवचे उत्तम दिना तो नाका जाल्लें हें परत हाडून दिता हांव पळयलें तुवें तुका हांव केन्ना म्हणटा दिवचें बरें दियात तांकां पळय तेणी नाका जाल्यार दिवचें न्ही नाल्यार सांगता सांगून दिवका तुमी परत नाका आशिल्लें पाप फोव आनी दिला तिका आनी उपाय ना न्ही आनी बरें चेडूं म्हाका लास्टाक म्हणलें तांकां दिसलें की आमान हाडलें म्हण खावचें म्हण करता ताणें आपणें कसं तरी आदी मेळ्ळें ताणें ते आवस म्हणटा तें कृष्णाक एक चेडूं आसा पळय तें म्हणटा कृष्णाक न्ही असं म्हणलें नाल्यार आमकां कशें तरी पळय ते आमचो एक खांबे म्हणलें कृष्णा म्हणलें तर ताणें कसलें हें केन्ना केलो तो घेवन वता आनी थंय पळयले नंतर ताका दरबारान तो हें कोण पळयता एक वाटेन वचतले एक वाटेन तें पिंदिल्लें आमचो घेवन गेला तो कृष्णाक वता आसतलो कसन करता म्हगेलें हाडलां म्हणून कसन लिपयता तो ताणून घेता अशें दवरलें हांगा ते बडा ब्राह्मण भास्कर ब्राह्मण आसा पळय तसली परिस्थिती पाप म्हळ्यार एक पळय मनशाक दारिद्र्य जालें कसले एक परिस्थिती पळय तो कितलो वीक जाता पळय मनशां ते काण घेवन मागीर ती पळयता बसले कसले दरिद्र कृष्ण म्हणून वैकुंठपदी ऐश्वर्याचें हें पुरा ताका तें वस्त्र पळयलें कोण फोव खायना ते ताणून घेवन खातो आनीक खावचें वता ती पळयल्यार ती हें करता म्हणून तिका नशा फिलींग म्हणटा न्ही तिका दिल्यार ती रडना म्हळ्यार आतां तो खावच्याक रडिना नाका म्हणटाक रडिना समज आमी तशेंच तें गेलें कळ्ळें ती आनीक खावचें वता आनी ती म्हणटा तुमी एक खाल्लें परस तृप्त जालें प्रपंच म्हणून दुसरें खावचें आवश्यकता ना म्हूण सबंद जिवी म्हळ्यार सबंद जीव तागेल्यांत आसा न्ही तें दुर्वास म्हण तो टेस्ट करता येता पळय एक कण उरलें पळय ते खाली कण धेंक काडलो 60,000 लोक शिश्य आसा पळय ताणें धेंक काडलो खंय आतां 60,000 लोक आयले आमी कितलो क्विंटल तांदूळ हाडका आनी कृष्णान तें एक कण खाल्लें न्ही तो परत धेंक आयलो परत लोकांक नाका म्हणलें जेवण नाका म्हणलें तशें हांगा ताणें इतलें मुश्ट खाल्लें मात्र खंय परत लोक धेंक काडचें सोड केलें प्रपंचान परत लोकांक पोट भरलें म्हण रुक्मिणी म्हणटा खंय आनी खावचें नाका तुमी कारण म्हाका परत लोकांक पोट भरलें म्हण ते रुक्मिणी म्हणटा आसता हें परत जालें आदी ते विश्वात्मा कृष्ण परमात्मा रुक्मिणी म्हणटा आसा ह्या लोकांत आनी परलोकांत समस्त संपत्ती वृद्धी करतलो देव तो आनी ताजे खातीर तुवें हें खाल्लें जास्त जालें आतां पूण आनी खावचें तुका आवश्यकता ना म्हण अद्यान संतुश्टात तूं भक्तप्रिय सुदामान कसन हाडलें इम्पॉर्टंट न्ही तुका आनी तें कसन हाडलें पळय खंयचे भावनेन तूं काडलें तें इम्पॉर्टंट आनी तें तूं तप जाला आनी तशें म्हणटा देव तप जाल्यार परत तप जाल्या बरें सो देव तप जाला जी तागेले भितर आशिल्ली पुरा देव तप जाल्ले जी दमाने तूं खावच नाका म्हूण थोडे दिवस काडले तांगाणें सुदामान खंयच्यान तें अरमनेन तो
घरा उडगा आसतात. आतां पळय संवसारीक मनशाक कितले म्हण तेका येता, बाल चेडवान विचार येता. हांगा स्वार्थ माय अशें म्हूण न्हय. मोठो आशिल्ले आमी तेन्ना विचार येता ताका. जालें आतां कृष्णाल पुरा तें आतिथ्य एक्सपर्ट कुक तें देवान प्रिपेर करतना रुक्मिणी प्रिपेर केलें ताका टेस्ट पळोवंक आमी केलें मीठ पडलें तें पडलें म्हण न्हय. तें देवान प्रिपेर केलें ताका टेस्ट पळोवंक म्हूण न्हय. ताका थंय खातना जेवता हांव वैकुंठांत आसा म्हूण फिलींग. वैकुंठच न्हय एक्चुअली कृष्णालें. वैकुंठ हांव पावलो अशें म्हूण ताका अनुभव आयला. तें खाण जेवण करून आसा पळय त्या लोकांचो ना तो. खाण जेवण इम्पॉर्टंट न्हय, तें वातावरण कशें काय म्हळ्यार तें वैकुंठमय वातावरण. परीक्षित राजाक सुकुमारशी म्हणटा ती कृष्णाल निमित्त कृष्णाले ताणें कसं मागेल ना सुदामालेक. ताका कसं मेळना अशें ना येयलो तो पाप कसं लिटल म्हणून मागता तयार ना तो. कसं मेळना ताका आनी तागेलो मागील ना ताणें. आनी ताका चड बेगीन मर्याद देता. आनी तो परमात्मा दर्शन कशें एक आनंद जालें पळय कांय एक मेळना ताका. म्हाका कसं मेळना जालें तेगे अशें म्हणटा. ताका एक आनंद खंय मेळना तसले एक आनंद ताका मेळ्ळें. आनी कृष्णा म्हणटा येत म्हणटा. आतां कशें आसा पळय तत्वज्ञान दृश्टीन ताका मागचें ना. बट रियालिटी पळयल्यार पाप बाल चेडूंक बूक आसा. बाल चेडवान कसं हाडले म्हळ्यार कसं जाता विचारात न्ही. आनी बायलान पटयलें ताकाच न्ही. कसं तरी तो घेवन यो म्हूण. आनी वता खाली हातार वता आसतात. जाल्यार ताका बेजार ना. कृष्णाक भेट जाली, कृष्णाक आशिर्वाद जालो, आनंद मेळ्ळो ताका वता आसता. आनी मनांत विचार करता आसता कसं एक आनंद आनी आश्चर्याचो विशय म्हण सुद्दां विचार करता आसा. ब्राह्मण मागीर देव म्हणटा तो कृष्ण. आनी जाण ब्राह्मणाल भक्ती आतां हांव प्रत्यक्ष पळयलें. हांव एक दरिद्र ब्राह्मण आनी ताणे म्हाका खंयचे प्रकार पळयल्यात तुमी ताका बसकाराक घेवन घे हात धरून बरें केलें अशें न्हय. परत ताका उडगास येता. लक्ष्मी सुद्दां आलिंगन करना तो. तशें म्हाका जाण आलिंगन केलें प्रिय मित्रा म्हणून तांचे परत एक ताका उडगास येता. हांव पापिश्ट जाल्यार खंय दरिद्र भोगता आसता. तसो पापिश्ट मागीर दरिद्र मागीर तशें लागता न्हय. आलिंगन केलें न्हय. हांव खंय ते लक्ष्मी देव खंय कृष्ण खंय ताका लागीं बसच्या लायक न्हय. ताणें एक आलिंगन दिलें ते ताका परत विचार येता. जाल्यार हांव ब्राह्मण म्हणले खातीर ताणें म्हाका इतलो पुरा उपचार केला. ताणें इतलो पुरा ट्रिटमेंट दिलें ताणें. आनी म्हाका गट्टी अप्प मारला ताणें मीठ मारून घेतलें. तितलें न्हय रुक्मिणी देवान नीट मंच आसता तागेलें नीट करायलें खंय. तीन नलारीचे प्रश्न आयले. एक खंय तरी आसता पळय रुक्मिणी देवीन मंत्रारी हक्कान नित्य दिलें. ते म्हणटा तूं एक घातला म्हणले देव कितले करुणानिधी म्हूण आसा पळय. आनी तें आमकां परत देवान तशें केलां. आमी विसरले तितलें आमकां देवान ट्रिटमेंट दिलें कळ्ळें तुका. तो प्राणप्रिय रुक्मिणी देवीन मानतेर म्हाका नित्य दिलें. तागेलें तें एक दया अवदार्य कितलें म्हूण हांव सांगचें. तितलें न्हय तेगेले हातान तो वाल बेसितले तांबड घेवन बसयली रुक्मिणी आसा पळय बाळ म्हणून. परत ताका येता कळ्ळें न्ही. फान्नें कशें येता म्हळ्यार हांव खंय तो खंय म्हूण. समाजान तेका पुण्याक सुदामाक हें केलें मर्याद दिला की ना. केन्ना गरीब न्हय तो. पयशे आसले परत दिता आशिल्ले. सो कृष्ण इतलो फुडें आसून इतलो पळय म्हाका ताणें ट्रिटमेंट दिलें. आनी तो रियली ब्राह्मण भक्त म्हूण ताणें दाखोवन घेतलें. कितलें म्हूण तागेलें वर्णन कर म्हूण. देवत्वांक आहा अशें म्हणटा तो आराध्य आशिल्लो तो ब्राह्मण इश्ट देवता म्हूण भावन करून घेवन मागीर तो पांय सुद्दां ताणें वतिल्लो आसा म्हूण तुमी पळयलें आसतलें.
दूरच्यान चमकून आयला म्हणटा गेल्यार पांय वतात ताका पादपूज करता तो प्रोक्षण करून घेता. आतां आमी कृष्णाला तो आमी प्रोक्षण करून घेतात. तसोच तो परमात्मा जगतपती आनी हातान म्हाका लायला ताणें तें पळयलें आसतलें तुमी, हातान ताका तोंडाक घालता अशें हें पळय. आनी तो म्हणटा म्हाका देवता बरें केल्या ताणें. आमी देवाक कशे उपचार करता पळय, सोडस उपचार पुजा म्हणटा न्ही. कृष्णान म्हाका एक्चुअली हांव करता आशिल्लें ताका, जाल्यार ताणें आमी एक ब्राह्मण म्हणून ते बरें म्हाका ताणें ट्रिटमेंट केलें. स्वर्ग मोक्ष पृथ्वी संपत्त सर्वाक सिद्धी प्राप्त आशिल्लो कृष्णाले चरण कमल. ताका चरण कमल जाल्यार पुला प्राप्त, स्वर्ग लोक के सिद्ध किंवा पुला प्राप्त जाता. तसं ते चरण कमल. इतला संत परम दयाळू श्री कृष्ण परमात्मा अशें दाखयलें. हाका कसं तर दिल्यार म्हाका विसर तर म्हाका दिलना ताणें म्हण. हे सुद्दां मला लेखाचे आसा कळ्ळें. मद आशेत न्ही, कृष्णान म्हाका कसं दिलना. ताका कळ्ळें कारण कसं की म्हळ्यार कृष्णाक दिसता की हांव विसरलें ताका म्हूण. आनी अल्प यशो जेवन गेल्यार हांव विसरलें म्हणून कृष्णान भोश म्हाका कसं दिलना. स्वाद आमकां देवान कसं दिलना म्हळ्यार तुमी अशें घेवका. कशें घेवका, देवान ताका विसर न्हय म्हणून म्हाका दिलें. कशें कशें दिलें, निरंतर तागेलें स्मरण कर म्हूण. नाल्यार म्हाका दिसता हांगा बसनाशिल्लें, सुकार आसलें तें लक्ष दवरलें. म्हळ्यार कश्ट आशिल्लें परत बसता असं म्हण न्ही, ताका भाग्य जावका न्ही. एनीवे तें म्हणटकूच तांकां सांगलें प्रारब्ध म्हणटा न्ही. म्हूण ताका म्हणटा की बरें कसं मेळना म्हणटा. आतां कसं तरी मेळटा ताका तो कसं घेवन आयला. ताणें देव तें दिता तुमकां, कसं घेवन आयला पळय. देव पळयत की तें तुमकां मेळटा म्हूण. सो देवान ती पुरा वेवस्था केली. आनी ते वेवस्था एडवांटेज घेवचें न्ही म्हूण आमगेल्या तूं आसता म्हूण. तशें तो परत विचार करता आसा. आनी ते कृष्णाले आती तो विकास येता. घरांत कसं ना, कसं ना. आनी हांगा पाप येवन ते परत ते काडलें आसा न्ही. तें परत ताका सैन्य करायलें, आग्नीत करायलें. ताका सपरेट एक रूम दिल्लें, रुक्मिणीन वार घालचें. तें वेल कारुलो मंच आसा पळय, पॉश मंच, हांतुरलें परत ताका अशें दिसता. अशें विचार करता घरा येता हांगा. घरा पावला हांगा. घरा पावलो ताका ती झोपडी ना, झोपडी दिसना ताका. एक मिनट अशें रावता, आमकां चुकून आयला की म्हूण. चुकून खंय आयला की म्हूण कळ्ळें. कोणी दिसना थंय पळयल्यार पण गरीब लोक आशिल्ले न्ही. पुरा ते देवचार तसो पुरो आसा पळय, पुरा भांगर भिंगर गमोवता सकयल. आनी गार्डन, पॅलेस, हागेलें घर न्हय, पॅलेस ना, अरमन. भितर गेल्यार पुरो ब्युटिफूल कार्विंग केलें तें पुरा विश्वकर्मान केलें न्ही तें. हाका कसलें गोत मेळना. मागीर भायर परत गेलो गोत मेळना. इतलो भांगर देवान दिला पुरो घालून. हात उकडचे न्ही काय ताका, तितलो भांगर घालून बसलो. पळयता खंय की न्ही गे म्हणून कळ्ळें. ती हय म्हणटा हाका गोत मेळना, तिका गोत मेळना. तो चेंज जालो ना ही चेंज जाली तर गोत मेळना. सुदाम तशें आसा घडणें. तिका गोत मेळ्ळो सुदाम गेलो बांबूट म्हण. थंय पळय आतां उपवन, थंय पळय तें हें म्हणटा न्ही, ते पॉंड्स ते परत देवान अशें निर्माण करून दिलें. परत लोक भांगर घालून भोंवता आसता दिसांक घालतले. गरीब कोण ना खंय त्या गांवांत. तशें एक वैभव. आतां तो म्हणटा हें कोणालें घर म्हूण. हें कोणालें घर आसतलें, हें कसो लाभा म्हूण. अशें कशें केलें तें म्हणून विचार करता आसा. तें पळयल्यार थंय आशिल्लो पुरा विचार करता आसतना बँड वाजत घेवन नाच घेवन लोक हें करता, शिव करता. सुदामा कसं म्हणून कळना गांवचे लोक. तागेले निमित्त थंय जालें न्ही पुरा. परत घेवन आयले ताका वाद्य, गीत वाद्य परत घेवन. कारण म्हणटा की ते भाग्यशाली निमित्त आमी परत गांव सुदारलो. आनी तांणे एक तत्वज्ञान एक सांगितलें आसता न्ही, कसं की म्हणाली कसं जावका म्हूण ते विश्वकर्मान ते विचारलें खंय बायल आशिल्ली न्ही हांगा. तुमी म्हण खंय
म्हगेलें एकलें एक घर जाल्यार नाका. आमकां कशें म्हणटा आशिल्लें पळय, स्वात म्हाका एकल्याक मेळ्ळें, कोणाक मेळ्ळें म्हण. कित्याक आमकां सर्व लोकांना समाज ऋण म्हणटा पळय, समाज ऋण आमकां आसा. फोव दिलें तांणीच न्ही, कृष्णा वरच्याक आमकां उपास आशिल्ले तें परत पोसलें. देव बरो लोकांक बरें जावं बरो लोक तेन्ना उपाय ना आतां. हाका दिवचें तुका कृष्णा कडलें. आनी आनी कशें म्हणटा तांकां देवचें म्हाका नाका म्हूण. म्हण देवा कशें बरो लोक बरें करचें पडलें. एक पुण्यात्मा आसलें ताका म्हणटा पळय, बरो पापिस्त बुडचे दोणेर बशिल्ले उरता खंय. आनी एक पापिश्ट आसलेले पुरो पुण्यात्मा वता. हांकां कशें एक पुण्यात्मा निमित्त संबंध तागेले गांवांत तागेलो बोटीर कोण बसले पळय, तो परत तांगेलो उद्धार जाल्लो हांगा. हागेले निमित्त म्हण ताका रिसीव करताची. आनी पतिदेव आगमन सुन ताका बरी खुशी जाता. ते संभ्रमान मुखार येता, ताका रिसीव करता धांवन धांवन. आनी ताका पळयत आनी लक्ष्मी देव अशी दिसली. थंय लक्ष्मी पळय अरे हागेल बायले रविदास वाकर की तुगे वचून पळयना न्ही बाबा, कसले पळयना भागर म्हाका कसं म्हण गोताशील की नाय. रविदास बाबा घालले तसं ती पळय आयले लक्ष्मी देवची पळय दिसता. आनी तिका पळयतना आनंद बाश्प भायर येता. ब्लड ल्हांपूंक येता, कंट्रोल जायना, इमोशन्स कंट्रोल जायना. ताका नमस्कार करता आनी मनांत आलिंगन करता. भायर अशें करचें ना न्ही, मनांत आलिंगन करता. शुकमर्स म्हणटा परीक्षित राजा ब्राह्मण पत्नी कोण सुदामाल बायल भांगराचे हार धारण केले. परत ते कोण सेवकी मध्ये आस पळय, देवांगान बरी शोभाय दिसता. देवांगान देवशी दिसता आशिल्ली ती. आनी त्या रुपान पळोवन तो विस्मीत जालो खंय कोण सुदाम. ताका आनी खात्री जाली म्हगेली बायल की म्हण. साध्य ना न्ही, वचून ताणें पळयला न्ही तसो अशें म्हण. तो विस्मीत जाता. त्या रुपान पळोवन ताका आनी तो तागेले दोळ्यांत बिलीव करना. ताका कशें दिसता देवेंद्र जाल्लो लोक आसा की कशें आमी म्हूण. तागेलें घर न्ही तें. आनी दॅट वे आतां आमी सादा घर बांदतात 15 महिने 16 महिने काडटात. असोन एक अरमने आसा न्ही, पुरा भितर कांबे डिजायन हें परत भितर पोंड परत पक्षी पक्षी खंय परत हें परत झाड वन सुंदर वन हें कशें जाता म्हूण. एक दोन चार पिलर न्ही, आतां आमी घर बांदतना 6 पिलर 8 पिलर अशें म्हणटा ती. 1000 खांबे घाल घराक. तसोन एक व्हड घर कृष्णान ताका अनुग्रह केलें. तो प्रवेश करता आसतना अरमनेंत सुदाम राजकुमारान तो प्रवेश कृष्णान कशें केलें, म्हाका कशें तशें म्हगेल्या भक्ता व्हर म्हूण. म्हाका जर इतलो व्हड अरमने आसा, म्हगेल्या भक्ताक कसलें नाका. तो तागेलो प्राण समान म्हूण म्हाका कृष्णाक हें केलें आसता. म्हगेलो बाल मित्र तो मित्र भक्त म्हणटा तशें म्हाका मेळून म्हगेल्या मित्रां मेळटा, म्हाका मेळून म्हगेल्या भक्तां मेळटा. भक्ता निमित्त हांव व्हड जाला, म्हाका व्हड केलें कोण भक्तान. तर भक्ताक देव कशें विसरता म्हूण ताका व्हड दिलें देवान. मंत्रीपुरा कोटपुरा रत्न खचित खंय एक ओके मंत्याला योग पळय सुद्धा भांग ताजेर पर रत्न खचित स्वर्ण सिंहासन पुरा स्फटिकाचें म्हणच खंय स्फटिक लेपन आसता का हें परत पळयत तो आनी तो म्हणटा तो ब्राह्मण सुदाम हें परत कशें आयलें म्हूण. ताका आनीक आन्सर मेळना. कृष्णान दिलें तर हें परत जाता वयशें न्ही हांगा कोण तरी काम करता न्ही येवन. हें आतां आमी देवान केल्लें पैकी म्हण आमकां नंबना ती कशें जालां बाय जिवनांत म्हण देवान कशें मिराकल केलें म्हूण. तशें ताका एक फिलींग येता आसा हें परत कशें जालां बा. जल्मत हांव एक दरिद्र मनीस दरिद्र ब्राह्मण आनी त्यान वचून दरिद्र आसलें हांव 2 दीस भितर कशें जाता. जल्मत हांव एक दरिद्र ब्राह्मण अशें आसतना संपत्ती वृद्धी जाल्ली कशी. मागे चकयता हें यदुवंशी कृष्ण परमात्माले अनुग्रहानेचें आनी कोणाले हें करचें येना. हे कृष्ण परमात्माले अनुग्रह खंडीत हेंच कारण म्हणून घेवन तागेलो प्रसाद हो घर म्हणून घेतलें ना ताणें कसं घेतलें म्हणाली देवालो प्रसाद म्हणून ताणें स्विकार करता आसतो. देवान म्हाका ह्या रुपान प्रसाद दिला. आनी
दिल्ली थोडे जाऊन ये मग मला येऊन म्हणून दिल्यान ताण भरपूर दिल्या म्हणून येऊ का सुदामान कृष्णान कसं केलं की म्हणाली कोणाक मागच पडले तो ताका मनाचो भाव अर्थ करून घेवन जाय तितलो दिता आणि थोडे म्हण लेखत्यान आमी तशें श्याम सुंदर खरें खरें समुद्रात तितलो उदार आसता तसं म्हणून म्हाका एकदां परत दिलें ताणें अशें ताका कन्क्लुजन आयलें की हें परत देवालें म्हूण दर जाणें अशें लेखलें काय हांव दिल्लें थोडें म्हूण ताका दिसनाय तो लेख घालता आसा सुदाम म्हणटा हांव थोडेच दिले रे कृष्णाक म्हणायलें म्हज्या मित्राक थोडें दिलें म्हणून म्हूण ताणें कशें केलें की म्हळ्याली जाय तितलें म्हाका दिलें जाल्यार आमी एक लक्ष दवरता कशें की म्हळ्याली अल्प केन्ना बेटर मस्त घेवन आमकां प्रयोजन जाल्यार आमच्या जिवनांत खंय देता म्हळ्याली कृष्णान लेखक थंय थोडें खंय जाल्यार आमकां कसं जालें म्हळ्यार तें मस्त जालें सुदामाक सो आमकां दिसता देवान कसं दिता मस्त दिलें आमकां तें आमकां एप्रिशिएट करनाय सो दिसता कृष्णाक थोडें आसतलें बट सुदामान लेखाचें कशें म्हळ्यार कोटी फावटी तेणें ताका अनुग्रह केला मागीर तो विचार करता हांव कसं दिलें ताका दिलें इतलें म्हूण न्ही एक फोव दिला आनी एक फोवाक म्हणून तो म्हणटा पळय एक वेळ पूण ताका नांव घेतल्यार तुमकां सोडना देव तशें आसतना निरंतर तागेली भक्ती कोण करता निरंतर नाम स्मरण कोण करता तो सोडून दितलें आमकां जाल्यार आमकां फल कसं जालें आमकां प्रारब्ध तशें आसा न्ही आमी अशें विचार करता आमी कर्म केल्लें आसल्यार देव कसं करतालो म्हण कर्म करतना विचार करून करता म्हण कारण तें सो सुदामा विचार येता अनेक प्रकार गोंदलान पडला तो हांव दिल खाली एक मुष्टी फोव न्ही जाल्यार तेंची व्हड बक्षीस म्हूण ताणें लेखून काणीक म्हूण लेखून इतलो पुरो म्हाका प्रितीन अनुग्रह केला प्रितीन खाल्या ताणें आनी हें पळय म्हाका अनुग्रह केला जन्म जन्मांत म्हगेलो प्रिय सख्त कृष्ण ह्या जन्मांत न्ही जन्म जन्मांत महानुभाव कृष्ण एकलोची सौख्य मैत्री दास म्हाका मेळ्ळो म्हूण जन्म जन्मांत तागेली भक्ती मेळ्ळी म्हाका जन्म जन्म ताका म्हगेलो दोश जावं म्हळ्यार आनी जल्म आसलेली आमी गुरुकुला वचका अभ्यास करता तोच म्हगेलें हें जावका म्हाका दारिद्र्य येवका दारिद्र्य जालें तेन्ना आनी तो कृष्ण मेळटा न्ही सो जन्म जन्मांत आमकां तागेलें सौख्य मेळटा सख्य मेळटा सौराद म्हळ्यार फ्रेंडशीप जावका मैत्री दास्य म्हगेलें दास जावन तागेलें सुदिकत म्हाका योग मेळ्ळो म्हण आनी जन्म जन्मांत तो म्हणटा कृष्ण परमात्मा पादार येवन मागीर भक्त वाडटा वच म्हळ्यार आनी भक्त पूर्ण जायना आनी रियल भक्ताक ती भावना येता कारण की म्हळ्यारी आतां म्हाका मस्त वेळ येता देवा म्हगेलें कसं जालें ना म्हणून आनीक म्हगेल्या हातान जावका अशें आमकां भावना येता तें एक भक्तालें इंडिकेशन तसोच ताका एक भावना आसा प्रेम लोकाले भक्त लोकाले म्हाका भक्त लोकाले ते प्रेम सवास म्हाका मेळ्ळो कृष्णान निरंतर हें मेळ्ळो सेवा योग मेळ्ळो अशें म्हणटा अनेक प्रकार तागेल्या मनान तूं विचार करता आसा सत्संग मेळ्ळो म्हाका म्हूण आनी कृष्णाक गोत आसा हे संपतांचो दोश आसा तशें म्हण म्हाका दिलें नाशिल्लें ताणें म्हणून आमकां संपत्ती येता पळय तो दोश आसता संपत्ती उठ कसं येता तुमकां दोश येता दारिद्र्य उठ कसं येता बरें येता तागेलें हें कितें लोक करता तो कोण एक्सेप्ट करना कश्ट मेळ्ळें कसं तागेलें बरें सूख मेळ्ळें कसं जालें तें तुमकां शाप म्हण अशें घेवचें हाडना शाप म्हळ्यार त्या दृश्टीन न्ही सो तांचो दोश आसा ताजे खातीर देव कसं करता म्हळ्यार गरिबींत आमकां घालता आमगेले खातीर काण घेवचे खातीरचो आमकां कांय दिना पयलीं तो काण घेता मागीर दिता सो तशें आमी कसं करता गेले नंतर म्हाका रात घालून बशें न्ही बशें म्हूण तुकारामान तशें केलें न्ही एक गेलें म्हणून अंगड बंद केली म्हण म्हाका स्वर म्हणलें तुमकां 10 रुपये सामान आनी 8 रुपये विकतें पण तर करता खंयचो बिजनसमॅन कोला कुंभार तशें ती मडकी कोण वता आशिल्लो कोण पयशे ना बरें 8 आणी ताजे तेन्ना त्या टायमार 4 आणी आसलेली 2 आणी दिता बरें म्हणालो फुल्ल वेपार खंय हाका 1 तास भितर पुरो खाली आनी सामान पडलें कोण पयशे दिवचे ना न्ही कोण 2 आणी 1 आणी दिलो पुरो घेवन वता काय ना बरोबर आनीक घे अशें म्हण सो ताजे खातीर दिवन आमकां घेवका शिवाय आमी घेवन दिवचें न्ही आतां आमी घेता तें दिना
म्हणून सुदामान कसं केलं म्हणाली दिता उरलं पैसे नाही त्यांचं परमात्माला सेव करता उरलं आधी कृष्णान पळयलंय हे संपत्ती आहे आम्ही अधोगतीक पावताची पण त्यानं कसं केलं की म्हणजे तांकां दिना तो भक्त लोकांक दिना ताका लागीं कोणाक करून घेवचें आसा पळय तो केन्ना दिना आनी दिना म्हणून तुमी बेजार करता आनीच दी म्हणका आनीच कश्ट दी आनीच दी म्हण कोण म्हणटा गे तुमी ना दमाने कितले आसले म्हण भोगचे म्हणटा की ना म्हणटाले आमगेले येतले म्हण आमी कितले मागशाच पळय दे आज सुदामाक कंपेर केल्या री सुदामान कसं म्हणे दशावन तें आनी दिलें हांव खंय ताका हें करता म्हणटा आनी कसं केलें म्हाका दरिद्रान सुद्दां दवरलें ताका विसरलें ही भावना आमगेले आमगे येना ती इतलें बरें करून कशें मेळ्ळें आमकां आनी ताका फंड घालता लोक आसा ते कडले तो देव देव म्हण तूं कसो मेळ्ळो म्हण ताका वयशें दिसता हो वीक मायंड आसलेली ताका वयशें दिसता सो भक्ताक दूरदृश्टी लक्ष दवर देव दूरदृश्टी देव लक्ष दवरून तो भक्ताक कसं दिना ताका भक्त म्हण भक्त दवरता आसता ताका भक्त भ्रश्ट जावन म्हण देवान भक्त जर सोडल्यार ताणें हाका कशें करना लॉस ताकाच न्ही म्हणून मागीर भक्त परत तयार जावन तो उत्तम लोक प्राप्त जावचे लॉंग टर्माच्यान तो विचार करता आनी तो म्हणटा असो लोकांक तो देव कसले दिना म्हण आनी तागेले अनुग्रह तो दिना जाल्यार तागेलो अनुग्रह तो हांव म्हण पयर म्हणटा वळी वर म्हण घेवन हें गरिबी आसा पळय ते हें न्ही तागेलो शाप न्ही तो वर तें आमकां खरें म्हण ताजे निमित्तान मातलें हांगा बसून बरो करता थंय इवन म्हाका दिसता म्हाका तें संकट जेन्ना हांव करता आशिल्लें की ना सो ताजे खातीर तुमी संकट हें पळयलें म्हण देवाल्याची दया देवाल्याची बरें म्हण तुमी घेवका आतां तितलें बरें आसून कशें जालें म्हाका कांय ना आसा न्ही आमी सुका लोक सूख कोण आसा तांगेले उठ आमी आसा की ना तांगेले तितलें इतलें आसून आमी बरो दिवस काडटा तांगेले वर आमी दिवस काडटा सो देवा देख दया म्हण तो अशें म्हणटा आसा अशें सुदाम एक आतां निर्णय करता की ते एक निश्चित बुद्धी आयला देवान परत कशें केलें बऱ्याक केलें आनी थंय हांव खंय विसर्च की म्हणा थंय परत म्हाका मेळ्ळें आराम न्हिदच्या आतां पयलें नेल्यार न्हिदल्यारच न्ही उडगास येत न्ही आतां कशें येना ऐशाराम जिवन आतां कितले लोक सेवक थंय पळय ऐश्वर पळय भरले मागीर अशें निर्णय करून घेवन त्यागपूर्वक अनासक्ती भावान ताका आसक्त ना तांतू ताका बरें खुशी जालें ना तांतू कळ्ळें दिल्या म्हणून घेतलें ताणें ताका कसलें आसक्त ना दिलें म्हणून आसा पळय आतां कशें मेंटेन करचें कशें हें पळय प्रश्न आयलो ताका कळ्ळें अनासक्त भावान ते विशय भोग घेता आसतो देवान दिलं म्हणून घेवचें तें उडोवचें ना न्ही आतां मातसो तशें जाता आमकां दिल्या म्हणून घेवचें पडटा देवकाल जावका म्हणूच न्ही डिसइंट्रस्टेड म्हणटा ताका इतलें आसून तागेले भक्ती वाडटा गेले खंय पळय देवाल महिम कळ्ळें ताका आनी तो जास्ती तागेलें नाम स्मरण की ते तागेलें आनी तें ताका करचें तें वाडलें तागेलें भक्ती योग आसलें तागेलें वाडलें सुखमर्स म्हणटा ती परीक्षित राजा देवदेव भक्तवत्सल भक्तभयहारी यज्ञपती प्रभू ब्राह्मण श्रेष्ठ आपण देवता म्हणतो लेखता आनी ब्राह्मणाकिंत श्रेष्ठ आनी कोण ना कोण कृष्ण परमात्माक तर ब्राह्मण ते दबरून घेवका खाली जातीन ब्राह्मण न्ही अशें भगवंता प्रिय असेल सुदाम ताका खंय परत अनुग्रह केला देवान आनी तो सुदाम धरतकी मेळ म्हणून घेवन देवा विसरना तो निरंतर तागेलें स्मरणेंत आसता ध्यान करता आसा अविद्या म्हणून ते कशें अज्ञान परत गांठ कळचूंक घेतल्या ताणें आनी मागीर सुदाम सर्वांक एकमात्र अशें परमधाम वचून पावता भक्ती करत करत म्हण खंय पावता तो म्हणटा पळय मागीर भक्ताक हांव गेला घेता म्हणटा आनी कृष्णान ताका कशें केलें काय म्हळ्यार तागेल्या लोकांक ताणें स्विकार केलें तो निरंतर इतलें आस्ती मेळ्ळो हें दवरून सुख दवरून तो कृष्णा विसरना आनी कृष्णान ताका कशें केलें काय म्हळ्यार मागीर एक श्रेष्ठ भक्त म्हणून ताणें थंय घेतिल्लो आसा शुकमर्स म्हणून परीक्षित राजा ब्राह्मण आपला इष्टदेव म्हणून भगवान कृष्ण ते ब्राह्मण भक्ती हे अध्याय कोण आयकताची ती कोण म्हणटा तांकां भगवंत आले त्या वेळी अनुपम प्रेम उद्भव जात भक्ती उद्भव जात आनी वयतें आतां हांवें मस्त शिकलां आमी भक्ती कशी करता सो हें अध्याय कोण आयकता हे प्रसंग कोण आयकता परमात्मा तिरणा वयलें प्रेम भक्ती उद्भव जाता आनी तो सर्व कर्मबंधन तेन्ना सुटता काय तो
सुदामान तांकां तसं जाय अनुग्रह केला खरो सुदामा कशें केलें आमकां तशें कर म्हण आमकां आसचें नाका अनुग्रह असलं परत करुणाश्रय म्हणल्यार फुलां जाय